सगळी उभी राहूया. सुरुवातीक गीत गाऊया. ए फोक पेज नंबर 2. Puylia imuram kong murgyang tujo Hipovit misa chibiti donyao Voi rubaru nam chingorip kalzao Ais tu kau di tau kau di targao Voi rubaru nam chingorip kalzao Ais tu kau di tau kau di targao Ami tulang tu Deus pot vida Bihun pun moganai leu ya vera Pai kor ki kor kazam chi doya Dium tu kaik moga sono moskau Pai kor ki kor kazam chi doya Dium tu kaik moga sono moskau सगल्यांक तुमकां आयचो दीस भाग्यवंतान तुमच्या नांवान बरो वचो म्हूण मागता तशेंच आख्खो हो सुमान आयज आमी ह्या मिसांत मागतले हांव जोफील आनी वेलन्सी डी सिल्वा जे खातीर मागतना काजाराचो उगडास करतात जुलियस आनी क्लेतावास 10वें वरोस काजाराचें तशेंच शर्ली आनी हेनरी कार्नेरो तांचोय काजाराचो उगडास तशेंच विविता आनी पिटर लेयतांव पयलो काजाराचो उगडास दिनवासतात तीं तशेंच जोनाथन कुलासो दिनवासता सेंड्रा फेर्नांदेश 26 ताची बर्थडे ह्या म्हयन्याचे दिनवासता जे खातीर मागतना आमकां जाय तेणी आपले खातीर मागूंक लायलां थोड्यांनी दिनवासला एक उस्तुरी हांगासर आसा आनी दुनिया देवाक दिनवासता आपली पिडेंतली मेकळी जाल्ल्या खातीर तशेंच आनीक एकलो मिर्सेचो ताका ऑपरेशन आसा ताचे खातीर मागूंक कोरकान लायता दावोरलीची एक वस्तोरी जायतें रीण आसा आनी बिजनेसूय तांचें बसलेलें आसा डावन जालां त्या खातीर मागूंक लायता तशेंच आनीक एकलो टोर्नाटो UK फाल्यां ताची कोर्ट केस आसा ताचो बापूय खरीत भशेन मागूंक लायता ताकाय खरी न्हीद मेळोवंक मागूंक या तशेंच आनीक एकली आपल्या गोरकाराचेर भायल्या देशांत कोणें तरी बोगलांट घालून केस चलता ताचे खातीर मागूंक लायता आनी एकल्याच्या घरांत चोरी जाल्ल्या खातीर मागूंक लायता बेतूलची गो बायल 2 वर्सां काजाराक जालीं भुरग्याचें तेणें मागता आनीक एकली वस्तोरी गल्फाक वचपाची आसा कॉलेज हांगासरली कोवीड टेस्टीची आसा ती बरी जावंक मागूंक लायता तशेंच आनीक एकली वस्तोरी द्रामापूरची बरी दुतीची नर्सींग करता त्या खातीर मागूंक लायता नावेलीची एक वस्तोरी युटरस प्रॉब्लम आसा मागूंक लायता 2 वस्तोऱ्यो भायल्या देशांत आसात बरे भशेन पाड जाल्ल्या खातीर उपकार आटयतात तशेंच चिंचोणचो एकलो कॅन्सराची पिडा जाल्ली आसा उस्तोरी तिचे खातीर मागोवंक तांची घरचीं लायता हांची आनी हेरूय आमच्यो गरजो घेवन आमी हांगासर मिसाची भेट पडयता आनी हांगासर एकठांय जाल्या आमच्यो उरलेल्यो गरजो बावार्थान दुनिया देवा मुखार दवरुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी Amen. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमची सवय आसूं. मोगाळ भावपणे न्हू आयज डिसेंबराची 22 तारीख मंगळार भाग्यवंतांतोनीचो दीस आनी आमी चवथ्या सुमानांत आसा आदवेंताच्या काळांत आनी निमाणो सुमान हो निमाणे सातोळे वी आर इन द फायनल डेज ऑफ दी एडवेंट सीजन आनी 2 दिसांनी इदोबाची एक परब देवाचो पूत आमचे मोदें भुरगो कसो जावन जल्माक आयलो आनी आमचे मोदें सासणांक
ठिकाण ताणें केलें आमचे मदें हो दीस ही परब आमी दोबाज्यान करतले हांव. तर ह्या समयार आमचें मागणें जावचें, सायबा तुवें आमकां जायतें दिलां. लॉर्ड, यू हॅव गिवन अस सो मच, गिव अस वन मोर थिंग, अ ग्रेटफूल हार्ट. उपकारान भरलेलें काळीज सायबा आमकां दी. A heart that recognizes God's goodness and generosity towards us. देवाचें बरेपण आनी उदारपण ओळखून घेतलें असलें उपकारान भरलेलें काळीज आमकां दी म्हूण आयच्या दिसा मागुया. आनी उपकारान भरलेल्याच काळजांतल्यान दिनवासणेची उतरां येतात. प्रेज अँड थँक्स गिवींग ऑलवेज फ्लो फ्रॉम अ ग्रेटफूल हार्ट. असलेंच आमकांय उपकारान भरलेलें काळीज दी म्हूण मागुया ह्या ताच्या जल्मा समयार. आनी हे उपकारान बरोवन देवाची साबार बरेपणां बेसांवां आपल्या पुता वरवीं ताणें आमकां फावो केल्यान ती आमी मेळोवन घेवंक पावूंक भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालून मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट सगल्यांक आमकां फायद्याची जावं. जायते फावट आमच्या जिवितांत जायतें देवाचें आमी घेतलां पूण उपकार आमी आठोवंक आमी अनउपकारी जाले हांव. देवाची सुमूर्त आमच्या जिवितांतूय आमी सांबाळूंक ना. आमच्या जिवितांत कितें वयर सकयल जालां तेन्ना आमी निराशे जाले हांव. आमी हांगा थंयसर पोकी देवासवां, पोलकी देवासपणां, कुड्डी देवासपणां करूंक हांगा थंयसर आमी धांवले हांव. देवा वयलो वावार्थूय आमी आलयला आनी नाका नाका जाल्ल्या सुवातांचेर हांगा थंय आमी गेले हांव. पिशां भाशेन आमी हांगा थंय धांवले हांव. तुमचो वावार्थ उणो केला. या आनी हेर साबार चुकीचें बोगसोणें मागुया. Sumia kaklut kor, Somia kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Somia kaklut kor. Somia kaklut kor. प्रार्थूया. कोंदवाड्या बापा, मोरनाक सांपडलेल्या मनशा कुळाक फुडें येवन ताची सोडवण करच्या खातीर तुज्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडूंक तुवें येवशिल्लें. आमचें मनशा स्वयं ताणें घेतलें म्हूण खालत्या काळजान आमी वळखता. तर ह्या आमच्या सोडवणदाराचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. सामुएलाचें दूद तोडल्या उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाटकुलो, एक माप भर पीठ आनी बाटली भर दाका रोस घेवन ताका शिल्लो म्हणलोल्या गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरान व्हेलो. भुरगो अजून धाकटुलोच आसलो. तांणी पाटकुल्याक मारलो आनी आवयन भुरग्याक एलिशी व्हेलो. तिणें म्हणलें, सायबा, सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजेशी आसली ती बायल हांवूच म्हूण सोपूत घेवन सांगता. हांव मागतालीं तो होच भुरगो आनी हांवें मागलोलें तें सर्वेस्परान म्हाका फावो केलें. ताचें सगळें जिवीत हांव आतां सर्वेस्पराक भेटयता. ताका सर्वेस्पराचेच आदीन करता आनी ताका सर्वेस्पराचे सेवेक थंयच धरून ती गेली. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब, सर्वेस्परा सवें मुरगोटा कालीस मोजे. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्परा सवें मुरगोटा कालीस मोजे. सर्वेस्परा सवें मुरगोटा कालीस मोजे. म्हज्या देवा सवें बोल म्हाका मेल्लें. म्हज्या दुस्मनाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां. सबाब, सर्वेस्परा सवें मुरगोटा कालीस मोजे. बोलिश्टांचें दोनूच मोडलें, पूण अस्कोतांचें बोड वाडलें. पोटभर जेवतालीं 3 दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मरतालीं ती आनीक वावराक वचनात. वाचती बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांची आवय आतां बुजवण ना. सबाब, सर्वेस्परा सवें मुरगोटा कालीस मोजे. सर्वेस्पर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता.
कोंडान देंवयता आनी तुंय सली भायर काडटा सोर्वेस्पोर डुलबॉलकाय धाडटा आनी ग्रेसकाय दिता तोच दोमनीर शेवटिता आनी वयर उबारता सबाब सोर्वेस्परा सवे मुरगोटा कालीस मोचे गोरिबांक तो दुरेंतलो उखलता डुलबॉलांक तो शेणांनी वयर काडटा कुंवरा मोदें तांकां बसयता मानाचें आसन तांकां नेमून दिता सबाब सोर्वेस्परा सवे मुरगोटा कालीस मोचे उगदाराक सगळीं उबी रावया Sorvespora, sui, sui, sorvespora. Sorvespora, sui, sui. Sorvespora, sui, sui, sorvespora. Sorvespora, sui, sui. Que de vorte udarpo. आमच्या सोम्या जेजूचे आमी ग्रेसांचे खातीर आपुणूच जालो तुर्बो सोर्वेस्पोराक सुई सुई सोर्वेस्पोराक सोर्वेस्पोराक सुई सुई Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui. Sorveșfor Domnului sove asu. Tuमची सोवे आसूं. लोकाप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ बोडतोमा मोहिमा तुका सोम्या. मारियेन मुळे म्हजो आत्मो सर्वेश्वराक वाखाणटा देवा म्हज्या तारोका वे म्हजो जीव मुरगडटा आपले लानवेक चाकोरणीचेर ताणें दिश्ट घाली आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सर्व बलिश्ट तो पवित्र ताचें नांव ताची भोक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया आपल्या बावळ्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गर्भ धरतल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सोदरां वयले शेवटिता खालत्या मनशांक उंच उबारता भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आपले काकुतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणा घेतलो अशी आमच्या पुर्वजांक आब्रामाक आनी ताचे संस्थीक निते काळी केल्ली बासावणी पाळ्ळी ताणें विस्वाशीपणी मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशीन रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली जेजू क्रिस्ताचे शुभ बोडतो महानिये वाखाणी तुका क्रिस्त. बगाळ भाव दो एक ओस्तोरी अमेरिका ह्या देशांतली बाल्तिमोर हांगा सोल्ली आपल्या जिवितांतली एक बरी खबर सांगता बाल्तिमोर हांगासर एक व्हडलें हॉस्पिटल आसा ज्या घरा लागीं फामाद हॉस्पिटल तें जॉन्स हॉपकिन्स हॉस्पिटल ह्या हॉस्पिटलाचें नांव जॉन्स हॉपकिन्स आनी ह्या हॉस्पिटलान बरो ट्रिटमेंट बरो त्रातामेंत मेळटा पेशंटांक आनी पयस पयस थावन पेशंट 4-5 वरांची 2-4 वरांची वाट काडून ह्या हॉस्पिटलांत स्पेशल खास करून येतात थंय वेगवेगळे दोतोर आसात वेगवेगळे पिडेक इलाज दिवपाक ट्रिटमेंट दिवपाक हे खातीर लोक थंय येता आनी ह्या हॉस्पिटलाचे कुशीकूच ती वस्तुरी म्हणटा आपलें घर 2 माळयांचें आमी सकयल रावता डावन स्टेज आनी वयले माळयेर अपस्टेज आमी रूम भाड्याक दिल्यात कोणूय ह्या हॉस्पिटलांत त्रातामेंत घेवंक पयस थावन येतात परत घरा वचपाक तांकां भास आसना वो जायना त्या खातीर ते तांच्या रूम भाड्याक करून 1-2 दिसांक थंय रावतात ट्रिटमेंट जायसर
ह्या खातीर आमी ते भाड्याक वयले रूम आमी दिल्ले आसात. एका सांजेच्या वेळार योस्तोरी म्हणटा आपूण आपलो रातचें जेवण करूंक वयतालीं रांदूंक, तितल्यान आपल्या दारार कोणें तरी मारलें म्हणटा भायर, आनी भायर येवन पळयल्यार म्हणटा एक येतो असो मोठो असो मनीस म्हणटा सामको भिरांकूळ पळोवंक दिसतालो. अ ट्रुली ऑफूल लुकींग मॅन म्हणटा ती. फूंक जायनासलें ताका. ताचें तोंड म्हणटा एके वाटेन सामकें सुजलेलें एके सायडीन. ती म्हणटा हीज फेस वॉज लॉपसायडेड फ्रॉम स्वेलिंग रेड अँड रॉ अशी ती म्हणटा. वर्णन करता त्या मनशाचें. ताचें तोंड म्हणटा सामकें एकेच वाटेन सुजलेलें चड, रेड अँड रॉ तांबडें जाल्लें म्हणटा, आनी रॉ म्हळ्यार कात गेल्ली ताची एके सायडींतलीच, आनी कितें विद्रूप दिसतालो पळोवपाक. वॉज रियली ऑफूल लुकींग मॅन. आपणाक कितें दिसलें म्हणटा हो, आनी कितें ही रचना कसली. आनी ताणें म्हणटा उलोवपाक सुरू केलें, पूण ताचो आवाज म्हणटा पळोवपाक सामको विद्रूप, पूण आवाज म्हणटा बरो गोड. हीज वॉयस वॉज प्लेजंट ही वस्तोरी म्हणटा. आनी ताणें म्हणटा आपणाक बरे भशेन विश केलो, गूड इवनिंग म्हटलें म्हणटा सांजेचो वेळ तो रातीचो. आनी मागीर म्हणूंक लागलो हांव तुमगेर कितें रूम आसा जाल्यार भाड्याक आयची रातीक हांव पळोवंक आयलां अशें तो म्हणूंक लागलो म्हणटा तो मोठो मनीस. आनी तो फुडें सांगूंक लागलो आय केम फॉर अ ट्रिटमेंट इन द मॉर्निंग फ्रॉम द इस्टर्न शोर अँड देर इज नो बास टील मॉर्निंग. सकाळथान आतां म्हजी बास सकाळीं आसा. हांव ट्रिटमेंटा खातीर ह्या हॉस्पिटलांत आयज आयिल्लो सकाळीं. हांव बरोच पयशिल्लो इस्टर्न शोर दर्या वेळेरचो. 3-3.5 वरांची वाट म्हजी बसीन अशें ताणें सांगलें. आनी 2 पारतावन म्हणटा हांव रूम सोदतां हांगासर तुमच्या ह्या लुगाराचेर हांगा भोंवतणी. आय हॅव बीन हंटींग फॉर अ रूम विथ नो सक्सेस. कोणूच म्हणटा आपणाक रूम दिना, आपणागेर रूम ना म्हणटा. आनी आपणाक दिसता म्हणटा आपलो भेस पळोवन आपलें तोंड पळोवन आय गॅस इट्स माय फेस अशें तो म्हणटा. अँड आय नो इट लुक्स टेरिबल बट माय डॉक्टर सेज विथ फ्यू मोर ट्रिटमेंट्स आय वील बी ऑल रायट. दोतोरान म्हाका ही खात्री दिल्या म्हणटा तुजो वत्रातामेन सारको जालो जाल्यार जालो ताचो तूं सामको बरो जातलो, भिवपाची गरज ना, डोंट वरी. म्हूण लोकांक म्हणटा आपणाक पत्तिलो सगळ्यांनी. आनी मागीर तो सांगूंक लागलो म्हणटा आमच्या भायल्यान बोलकांवान एक कोदेल आसलेलें, ह्या कोदेलीर पत्तेन आपूण आयची रात सारूंक जाता म्हणटा. आपूण बरे भशेन तें कोन्न बसोन न्हीद काडूंक जाता. आपली बस सकाळीं आसा. माय बस लिव्स अर्ली इन द मॉर्निंग. आयची रात म्हज्यान भायल्यानूच ह्या तुज्या बोलकांवान काडूंक जाता ही कोदेलीचेर. तेंय ताणें सांगलें म्हणटा. आनी आपूण पयलीं आपूण मातशीं फाटीं फुडें जालीं म्हणटा. फॉर अ मोमेंट आय हेजिटेटेड टू कीप हिम हियर. ताका दवरपाक आपणाकूय कितें दिसलें म्हणटा. मागीर ताचो तो आयकोतोच ताचें उलोवप आपणाकूय दिसलें दवरचो. आनी ताका सांगलें तूं राव हांगासर मातसो बस, आपूण येता भितर वतान. आनी थोड्या वेळान आपलें जेवण तयार केलें. आनी आपूण भायर येवन ताका सांगलें वूड यू जॉयन अस, आमचे बरोबर जेवपाक येताय यो. तेन्ना ताणें सांगलें म्हणटा ना थँक्यू वेरी मच, आय हॅव प्लेंटी. म्हजें जायतें आहा जेवण हाडलां हांव हांगाच बसोन खाता, तुमी जेवात. येना जालो म्हणटा. आनी आमी जेवल्या. जेयल्या उपरांत आपली आयदनां धुवन सगळें जाग्यार घातल्या उपरांत आपूण ताका जाप करपाक भायल्यान आयली म्हणटा. आनी ताचे लागीं मातशी गजाल केली. तूं एकलोच येयलाय, दुसऱ्या पेशंटा वारी तांची घरचीं येतात, तूं कसो एकलोच येयलो, कितें कोत्ताय तूं. आनी ताणें सांगलें म्हणटा हांव अमके कडेन पयस थावन 3-3.5 वरांची वाट म्हजी बसीन. आनी म्हाका एक धूव आसा काजारी, आनी तिका 5 भुरगीं आसात. आनी तिचो घोरकारूय लेजाद जाला. एक्सिडेंटाक कितें सांपडलो, फाटीं कोण्याक मार लागून तो लेजाद आसा. ही इज क्रिपल्ड नाव, ही कॅनॉट वर्क. तांकांय सपोर्ट हांवूच कोत्ता म्हणटा. आनी हांव बेश्टें नुस्तें पागूंक वयता बारीकशें. म्हजें बिजनेस धंदो कसो नुस्तें पागपाचो बेश्टो सादो.
आनी तो मागीर म्हणूंक लागलो देवाक आर्गां म्हणूंक लागलो आपलो दीस पडटो सुट्टा आय थँक गॉड अशें तो बोगोर बोगोर म्हणटा देवाक आर्गां दितालो आय थँक गॉड. आनी ते आपली इतली काणी सांगली दुखाची ते काणयेन म्हणटा एक उतर कंप्लेंट कशें ताणें सांगूंक ना म्हणटा. इट डिडंट टेल इट बाय वे ऑफ कंप्लेन. बोगोर बोगोर म्हणटा तो देवाक आर्गां म्हणटा. आनी तो आनीकूय तो फुडें म्हणूंक लागलो म्हणटा हांव देवाक आर्गां दितां कित्याक ही म्हाका पिडा जाल्या पूण हे पिडेंत कसली फोडाफोड ना कसलें दूख ना. देर इज नो पेन अकंपनीड दीस डिजीज. ती कसली तरी पिडा ताका कातीची जाल्ली पळय ती तोंडाक ताच्या. आनी तो मागीर म्हणटालो आय थँक गॉड फॉर गिवींग मी द स्ट्रेंथ टू कीप गोईंग. हें म्हजें जिवीत फुडें व्हरपाक आनी म्हज्या घरच्यांकूय म्हजे धुवेक तांचे 5 तांकां 7 जाणांक पळोवपाक हें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर हांव देवाक दिनवासतां अशें तो म्हणूंक लागलो म्हणटा. आनी आमी ताका खाट एक तयार केली म्हणटा आमच्याच भुरग्यांच्या रुमान. थंयसर ताणें रात काडली. सकाळीं उठून हो मनीस म्हणटा बॉलकावान आयलो आनी आपूण ताका जाप करूंक गेली. सगळें बरे भशेन घडी करून दवरलेलें म्हणटा नीटली फोल्डेड बेडशीट आनी कितें. आनी तो भायर बॉलकावन पोत्तो येयलो कदेलार बसलो. आपणें ब्रेकफास्टाक आपयलो तो ना म्हणूंक लागलो आपणाक भास चुकतेली आनी गेलो. वयच्या आदीं ताणें सांगलें आपणाच्यान दुसरे पावट येता तेन्ना आपणाक मेळटलो लुगार आपणाक घेतल्यात तुमी. तेन्नाच तेणें सांगलें. आनी तो फुडें म्हणूंक लागलो युअर चिल्ड्रन मेड मी फील एट होम. तुज्या भुरग्यांनी कसलोच अंतर करूं ना. सगळे लोक आपणाक विटयतात आपणाक पयसायतात. तुज्या भुरग्यांनी कसलेंच बरे भशेन उलयली आनी बरी आपणाक जाप केली गजाली केल्यो खेळ्ळीं मस्कऱ्यो केल्यो आनी आपणाक बरें दिसलें. तेन्ना आपणें ताका सांगलें म्हणटा यू आर मोस्ट वेलकम नेक्स्ट टायम येताय तेन्ना. आनी हें पळोवन आमची शेजान म्हणटा दुसऱ्या दिसा येवन सकाळीं फुडें तो गेल्या उपरांत सांगूंक लागली Did you keep that awful looking man last night? I turned him away. You will lose customers by putting up such people. असल्या मनशांक या विद्रूप दिसतल्या मनशाक जर दवरलें जाल्यार तुका गिरायक वयतलें तुजें. कित्याक दवरलो तुमी ताका. शेजान म्हणटा पिन मारूंक आयली. तिचे आमी कांय वाल धरूंक ना. पूण दुसरे पावट तो येताना म्हणटा एक मोटें व्हडलें नुस्तें घेवन आनी येदीं व्हडलीं कालवां फ्रेश केन्नाच जिवितान आमी पळोवंक ना ती घेवन तो आयलो म्हणटा. व्हडलें गिफ्ट व्हडलें नुस्तें फ्रेश. 4 भास सुटलेली सकाळची ताजी. आमी म्हणटा चिंता हो मनीस केन्ना उठलो काय केन्ना नुस्तें धरलें आनी केन्ना ही कालवां येदी व्हडलीं जिवितान आमी केन्नाच पळोवंक ना ती फ्रेश. नुस्तेंय फ्रेश. सदां फ्रोजन खातालें हांव आयज फ्रेश. तें घेवन आयलो म्हणटा. आनी जितले पावट तो ट्रिटमेंटाक त्या हॉस्पिटलान येतालो तितले पावट कितें ना कितें घेवन येतालोच. नुस्तें व्हडलें नाजाल्यार कालवां नाजाल्यार तो भाजी पालो कितें रोयतालो तो घेवन येतालो म्हणटा. बेश्टे हातांनी केन्नाच येवंक ना. आनी मोदें मोदें केन्नाय आमकां आपणाक वी रिसिव्ड पार्सल्स ओ पॅकेजीस इन द मेल. स्पेशल डिलिव्हरी करून पॅकेटां करून तो म्हणटा नुस्तें जावं कालवां जावं भाजी पालो बरो पॅक करून नितळ पानांक बांदून रेवडावून तो मेल करून धाडटालो म्हणटा. तें करपाक 3 किलोमीटर पयस येवन तो हें 5 किलोमीटर पयस येवन तो ईमेल करतालो म्हणटा. हें पार्सल आमकां मोदें मोदें धाडटालो. आनी इतलो म्हणटा ताणें आमचे थंय उपकार आठयले आनी मोग दाखयलो आनी ताचे लागच्यान जायतें आमी शिकले. हांव तें म्हळ्यार वायट कितें येता तें गुणगुणो नासतना मानून घेवप. वी लर्न फ्रॉम हिम हाव टू एक्सेप्ट द बॅड विदाउट कंप्लेन एंड द गूड वीथ ग्रेटिट्यूड वीथ गॉड. कितें बरें येता तेन्ना देवाक उपकार आठोवन आनी कितें वायट येता तेन्ना कसलेंच गुणगुणो नासतना कंप्लेन करिनासतना मानून घेवपाक ह्या मनशान म्हणटा. ह्या असल्या मनशान सगळे जाण ताका ऑफूल म्हणटात. तो सारको बरो दिसना विद्रूप जाला. पयसायल्लो मनशान व्हडलो भावार्थ आमकां शिकयलो म्हणटा आमच्या आख्ख्या कुटुंबाक गोरकाराक आमकां. आनी हो एक जावन आसा व्हडली देख. येतो असो मनीस पूण भावार्थाचो येदो व्हडलो आनी उपकारान भरलेलें ताचें काळीज. बगड बाबणी न्हू हो मनीस सगल्यांनी ताका पयसायलो पूण ताचो भावार्थ आलोंक ना. ताचो भावार्थ उखंड आसलो. बगर बगर ती वस्तरी म्हणटा ताच्या तोंडांतल्यान थँक गॉड देवाक दिन वाचतालो.
दाखयलें देवान आपूण तुज्या बराबर आसा. सगल्यांनी पयस आयलो. फायनली निमाणी ही वस्तोरी ताचो कुटूंब ताका मेळ्ळो. तो कास्टमर कसो न्हय, तांचो सोयरो कसो, गोरचो कसो जावन गेलो. आनी एक व्हडलो बावाड ह्या मनशान म्हणटा आमकां शिकयलो. बगाळ भावपणी न्हू, ह्या मनशाचें जिवीत पळयलें जाल्यार आमकां जोबाची खबर आदल्या कोरारांत आसा. तो उगडास येतलो. मी जाणां जोब असलोच मनीस आसलो, देवाचेर पात येवपी. पूण ताच्या जिवितान मागीर एका फाटल्यान एक कोनिश्टायो येयत रावल्यो. ताचें जिवीत सामकें बरबाद जालें. ताचो वावर धंदो सगळो सोंपलो. ताची घरची सगळीं काबार जालीं. ताचो भावार्थ जाल्लो ना. मदें मदें मातसो तो शिणलो देवाक न्हय, आपणाकूच. कित्याक हांव जल्मलो, कित्याक इतलें म्हज्या जिवितान उथळटाप आयले, सगळें म्हजें गेलें, बायल सगळें काबार जालें, हांव कित्याक उरोन फायदो. जल्माच्या दिसाचेरूय तो शिणोंक लागलो. पूण तरी पूण तो म्हणटालो म्हजो सोडवणदार जियेता. आनी शेवटी ताचें सगळें जें ओगडायलेलें तें परत देवान ताका दिलें. हो तो भावार्थ. आपणाचेर पात येतल्यांक, आपणाचेर विश्वास दवरतल्यांक, उपकारी मनान आपणाक उलो मारतल्यांक देव साणिना. आयचे पयल्या वाचपान असलो संदेश आमकां मेळटा. आन्न हे वस्तोरेचो आमी ही खबर पयल्या वाचपांत आयच्या आयकल्या. सामुएलाचें दूद तोडल्या उपरांत आन्नान आपणा बराबर 3 वर्सांचो पाडकुलो, एक मापभर पीठ आनी बाटलीभर दाकां रोस घेवन ती शिलो म्हणलेल्या गांवांत सर्वेश्वराच्या मंदिरांत ताका व्हेलो. आनी भुरगो आजून धाकटुलोच आसलो. आनी तिणें एली ह्या मंदिराचो कारभारी याज्ञिकाक तिणें उगडास केलो. हांव फाटल्या दिसांनी हांगासर येताली, ह्या मंदिरांत येवन देवा लागीं मागताली, सायबा म्हाका एक भुरगो दी. तो भुरगो हांवें हांगासर हाडला. आनी तो मंदिरानूच सोडून ह्या भुरग्याक सामुएल ताका नांव दवरलेलें. ती गेली. आनाक हे वस्तोरेक खूब तेंपान हें भुरगें जाल्लें. एल्काना ताचो गोरकार, जायतो तेंप तांकां भुरगीं नासलीं. देखून हो गोरकार ताचो आनीक एके बायले लागीं लग्न जालो, तेचें नांव पेनिना. पेनिना पयलीं तिका बरी कोत्ताली आनाक. मागीर ताका भुरगें जाल्या उपरांत ताका किकोंत करूंक लागली. ताका ताची खेबाडां करूंक लागली, मस्कोऱ्यो करूंक लागली. तूं असलें तसलें, तुका भुरगें बाळना, मस्कोऱ्यो. ती रडटाली. म्हण आपलो बावार्थ सोडूंक ना, मंदिरांत वचपाचें बंद करूंक ना. देवा वयलो विस्वास वाडयत गेली. सायबा म्हाका एक भुरगें दी. एल्काना तिचो गोरकार तिका किकोंत करिनासलो. तो म्हणटालो तूं कित्याक रडटाय, तूं कित्याक भियेताय, हांव आसा, हांव तुजो मोग करता तो पुरो न्हय. तुका आनी भुरग्या परस हांव व्हडलो न्हय. शिणपाक गरज ना, रडपाक गरज ना. पेनी ना दुसरी आपली बायल कितें म्हणटा परवा ना, पूण हांव तुका बरो कोत्ता, भिवपाक गरज ना. गोरकाराचो धीर. लोकाच्यो केण्ण्यो आनी हे बायलेच्यो दुसरे बायलेच्यो ह्यो केण्ण्यो पेनिनाच्यो. म्हूण आपलो भावार्थ सोडलो ना. मंदिरांत सदांचे भाशेन आपलें दिसपट्टें मागणें केलें. मागीर आपल्या मागण्याचो पॅटर्न तिणें बदललो. सदां देवा लागीं भुरगो दी दी म्हूण मागताली. आतां म्हणटा सायबा तुवें भुरगो दिलो जाल्यार हांव तो तुका दितां. दी दी म्हणटाली तें आतां हांव तुका दितां सायबा. तुवें तर म्हाका भुरगो दिलो, हो तुकाच भेटयता. आनी म्हणून देव ताचें मागणें आयकून सामुएल तिका भुरगो दिता हे जाणटे पिरायेर. आनी ह्या भुरग्याक सांगलां ते भाशेन शी कीप्स अ प्रॉमीस. देवाक भास दिल्या ते भाशेन ह्या मंदिरांत व्हरोन दवरलो भुरग्याक. एलिशीन सोडून त्या मंदिरांत ती गेली म्हूण आमी आयकलां. दूद तोडल्या उपरांत म्हळ्यार 4-5 वर्सांचो आसतलो भुरगो. 4-5 वर्सांचो भुरगो दूद सोडटा आवयचें घडये. आनी 6-7 वर्सां जायत घडये. येद्याशा भुरग्याक सोडून देव मंदिरांत ती गेली. आनी हो भुरगो कितें जालो? प्रवादी जालो. He became an oracle to the people of Israel. oracle म्हळ्यार बुद्ध दिवपी. सामुएलाक सावलू आनी दावीद पातशायाक राजा म्हणून मागपाचें व्हडलें भाग ताकाच फावो जालें. आनी ही करणी केल्या उपरांत आनाक आनीक 5 भुरगीं जालीं म्हूण आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. देवान आनीक बेसांव तिचेर उदार ती जाली. एकूच भुरगो दिल्लो, आपणें मागणें केलां ते भाशेन दी दी म्हणटाली. आतां हांव तुका दिता म्हटलें आनी तें पाळलें.
आनी देवान तेचेर आनीक आशिर्वाद घालून आनीक 5 भुरगीं तिका वांसटी म्हूण सगळे पाचारताले आनी आयच्या जाबाबानूय आमी असलेंच आमी आयकलां. पूण बुकेन मरताली ती आनीक वावराक वचनात. वांसटी बायल 7 पावटी आवय जाता. आना थंय घडलें सामुएलाची आवय ताका भेटयलो, ताका आनीक 5 भुरगीं जालीं आनी आसताली ती. आनी पूण जाय त्या भुरग्यांच्या आवयक आतां बुजवण ना, ताका कांय ना. पेनिनाची थंय मागीर खबर वचना. आमकां इस्तोत्रान मेळटा 27वें इस्तोत्र 14वी ओळ. सर्वेश्वराचेर विस्वास दवर, धीर राव, काळीज गड्डर आनी सर्वेश्वराचेर पातयेवन राव. 27वें इस्तोत्र 14वी ओळ आमकां सांगता, ट्रस्ट इन द लॉर्ड, हॅव फेथ, डू नॉट डिस्पेर, ट्रस्ट इन द लॉर्ड. देवाचेर विस्वास दवर, देव साणिना. आनाय आमकां असलीच त्या मोठव्या मनशा भाशेन व्हडली देख. आपलो भावार्थ आलोयलो ना, आपले मंदिरान वचपाचें बंद केलें ना, त्याच मंदिरान गेली, दुसऱ्या मंदिरांत आनी भितर सरली ना. शिलो म्हणटात त्या गांवांत. आनी उपकार आठोवंक पाडकुलो भेटयलो आनी कितें भेट गेली, ती भेट तिणें भेटयली. आमकां व्हडलें एक लिसांव आमच्या जिवितान उपकारान कशें बरोवंक जाय आनी कितें देवा लागीं मागूंक जाय. आनी देवान दिलां तें इमट्यापणां भामट्यापणां करून कितें बरें करूंक न्हय, पूण उदार काळजान आमी करूंक. आनी तेंच उदार काळजान केलें जाल्यार देव 100 आनी आशिर्वाद घालता म्हूण आयचे हें पयल्या वाचपांत आमकां व्हडली देख मेळटा. एक भुरगो दिल्लो, एकूच भुरगो मागताली, 5 जालीं आनी ह्या भुरग्याक देवाक भेटयलो. आमकां व्हडलें व्हडलें लिसांव. एके कडेन म्हाका भितर एक बरें बरोवप मेवलें, ट्रस्ट हिम वेन डार्क डाउट्स असेल दी, ट्रस्ट हिम वेन दाय स्ट्रेंथ इज स्मॉल, ट्रस्ट हिम, टू सिम्पली ट्रस्ट हिम सीम्स द हार्डेस्ट थिंग ऑफ ऑल. ट्रस्ट हिम वेन डार्क डाउट्स असेल दी. तुज्या दुबावाचीं कुपां, दुबाव तुज्या जिवितान एके भाशेन हल्लो करतात, असेल एटॅक करतात, तेन्ना देवाचेर विस्वास दवर. देवाचेर विस्वास दवर, तुजें बळ कमी पडटा तेन्ना. वेन दाय स्ट्रेंथ इज स्मॉल. हें करपाक सोंपें न्हय म्हणटा. देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय. आमी ह्या नातालांच्या समयार आसां. देवान आपलो पूत आमकां दिला. तो सदांच आमचें इमानुएल हें नांव ताका. ह्या इमानुएल आमचे मदें देव आसा जाल्यार तो सदांच आमच्या जिवितान आसा, वायटान बऱ्यान म्हूण आमी ओळखून घेवया. आनी सांत पावलो सांगता ते भशेन सदांच खुशाल जायात, सुकाळी वो आकाळी, वायटान बऱ्यान सदांच देवाक दिनवाशी जायात. हेंच आमकां आयची दोनूय वाचपां शुभ वर्तमानान सायबीण मांयची खबर आमी आयकल्या. दिनवासणेचें गीत गायता, म्हजो वत्मो सर्वेश्वराक वाकणटा. सायबीण मांय आमी जाणां एका साद्या खेड्या गांवांत जल्मल्ली, शारान जल्मूंक ना, जेरुजाल्यान जल्मूंक ना, पूण देवाची नदर तेचेर आसली. आनी ह्याच देवान आपणाचेर दिश्ट घातलेल्या खातीर, देवाक विस्वाशी रावलेल्या खातीर देवान तिका आपल्या पुताची आवय जायशी केली. आनी तिचे वरवीं होच इमानुएल आमचे मदें देव, होच तिचो पूत आमच्या जिवितान सदांकाल आसा, वावुरता. हें सोत ताच्याच पुतान आमकां उगडापें केलां. आनी ह्या सोतान जियोंक आयज आमकां ताच्या ह्या परबे समयार, ह्या निमाण्या दिसांनी आदवेंताच्या काळान आमकां उलो करता. तर जसो आमचो भाग्यवंत आंतोन ह्याच जेजूचो सांगात घेवन ह्या संवसारान जियेलो आनी ह्याच जेजूचो सांगात घेवन वचोर ह्या विजमितां करीत रावलो आनी आजून पासून करता. तो होच जेजू आमच्या जिवितान इमानुएल आसा म्हूण आमच्या जिवितान आमी मानून घेवंक, ह्या जेजूक दिल्ल्या खातीर सदांच आमी दिनवाशी रावूंक आनी दिनवासणेचें काळजान बरोवन, देवाक सदांच आमी उपकारान बरोवन आनी देवाक विस्वाशी रावून आमी देवा थंय आनी एकामेका थंय उदार जावंक पावूं ह्या मिसांतल्यान मागून ही मिसाची भेट फुडें व्हरूया. पेठणीच्या वेळार गीत गावया. C1 पेज नंबर 28. Amche domnautu barun, solvis pora petuia.
आमचे डोळे उबारून देवा वावरू पळयोया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोया. ताच्यो मोगा सारको जावो आमचो मोगवो पोया. म्हज्या बाबडीनो म्हजें तुमचें बळिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सोबीच्या आदवाक सोर्विस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या कोनवाड्या बापा तुजेर पातयेवनी देणी तुका समर्पूंक तुजे वेदी भोंवतणी आमी तुका एकठांय जाल्या. ह्या पवित्र कुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कोर. अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. आमची काहळ जावं उबारूया. आमी ती सोर्विस्पोरांत उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशी आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तांय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी परगटलीं. उतरां वरत्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो. जुआंव बातिस्तान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे पुर्बेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केली. तो आमचे मदें येवचे वेळी मागणें करून जागृत रावलेली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावन वाखणणेची. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. Povit, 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 dolbaran sou sorvispor tu. Sorgani sarbolea, tu cel voi bova, un sorgit tu casoi zor. Sorvispora cinau vieta ta casoi, un sorgit, un sorgit, un sorgit tu casoi zor. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसोगवेच्या आदी ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पण. टेस्ट परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत हें वारोवतलीं. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गोट परगोटुया. Jezu melo, Jezu żywot zalał, Jezu nowiane tolo. Jezu melo, Jezu żywot zalał, Jezu nowiane tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी कोशिबिताचो उंडो आनी गी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक फिलीप नेरे आमच्या गोंगळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो परवासो धरून मेल्यान ह्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखां मोडपड्योंक फावो कर आमा सोमेस्तांची हांगा आजीर आशिल्ल्यांची आनी किरीत भाशेन मिसाची भेट पळयतल्यांची पयस पयस आसा तांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावर त्या जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमचें मागणें कशें जावचें आन्ना पयल्या वाचपांतली वस्तोरी एल्कानाची गोरकान आमकां शिकयता साबार वर्सां भुरगें बाळना भुरग्याचें देणेक मागता आनी निमाणें आपलें मागणें पॅटर्न मागण्याचो बदलता दी दी म्हणटाली सायबा हांव आतां तुकांच दिता हांव तुजे थंय उदार जाता आनी जो आपल्या भुरग्याक एकल्याच भुरग्याक फावो केल्ल्या मंदिरांत देवाचे सेवेक भेटयता आनी हो भुरगो व्हडलो प्रवादी इज्रायल भुरगेक मार्गदर्शन दिवपाक पावता सामुएल आमचें मागणें अशेंच सुवार्थाचें न्हय सेल्फीश मागणें न्हय निस्वार्थाचें जावं आमी उदार जावं तेन्नाच त्या मागण्यांक फळ येतलो टायमाचेर नदर दवरून मागणें करून न्हय करूंक जाय म्हूण करूंक न्हय तींच उतरां घालून मागणें करूंक न्हय आमच्या काळजांतल्यान आमचे उलास ना ही पयल्या वाचपांतली वस्तोरी आमकां शिकयता काळजांतल्यान देव आपले उलास देवाक सांगले देवान ते आयकले आशिर्वाद घातलो एका भुरग्या फाटल्यान आनीक 5 भुरगीं दिलीं आमच्या जिवितांत हीच देवाचें बरेपणां घेवंक पावूंक आमचेय थंय एक उपकारी काळीज मोन दी म्हूण ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळणेन बुडोवन दिवं नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या जिण्याक आमी बरो आशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उद्धारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोती आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक पळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पावाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जी येता आनीक राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं एकामेकाक शांती देवाची शिरी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिरी संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिरी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेली ओ देवाचो पूत इमानुएल आमचे मदें सदां काल हो संदेश घेवन आनी आमचे थंय रावूंक आयलो ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक आनी सदांच ताचें आसणें हिज प्रेझेन्स आमच्या जिवितांत भोगूंक पावूंक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत
म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोडशिल्लो कोड सोडूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Otmiał czekają kuszalka inu lasu moci pitorci eta mozu tiu জীবন Jesu Otmiał czekają kuszalka inu lasu moci pitorci eta mozu tiu জীবন Jesu Bukielo mozo otmo Virum gelo ciu mozo Ailo Jesu Biutaro Apun mozo pransalo Otmiał czekają kuszalka inu lasu moci pitorci eta mozu tiu জীবন Jesu हो पळे उमऱ्यार उबो रावून हांव दारार मारतां. म्हजो ताळो आयकून कोण म्हाका दार काडीत जाल्यार ताच्या घरांत हांव भितर सरतलों आनी ताच्या सांगाता जेवतलों आनी तोय म्हज्या बराबर जेवणाक बसतलो म्हणटा स्वामी जेजू. प्रार्थया. प्रितीवंत बापा, आमी घेतलां त्या तुज्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकां घोटाय मेळूंक. आमचो सोडवणदार येतलो तेन्ना बऱ्यो कोरन्यो घेवन ताका मेळूंक वचूंक आनी सर्गीच्या सुखाचें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसो. तुमची सोबे आसूं. सर्वदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात एक भावार्थाचें जिवीत जियोवंक. उपकारान भरलेलें काळीज घेवन जियोवंक तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणें भाग्यवंतांतुनी. हे भाग्यवंता भाग्यवंता सांत हातून सांतांतून भोगतां मोदें भक्तांमध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोग आपासत जो तुवें तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या त्या तुझ्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत गुणापासून आनी सांवरो नासलेल्या नासलेल्या मोगा पासत मोगापासून जो पेल्या सोबे पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें करचें. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या परी आनी कोणूच भोगता भोगता दिलें ना दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय. उचारूंक उच्चारूंक तें उतर तें उतर गोरचेवंतांचें गोरचेवंतांचें मागणें आयकूंक मागणी आयकूंक उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उलासांची उलासाची मागणी मागणी तुजें सोबें तुजें सोबें केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत. दुकान दुकान
चड फोडटेलें आसोवें तुजें काळीज चुरचुरताले दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यान तुवें जिवे केले ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वोस्त नासली भायर रावून पातोक पेल्याचें तूप आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेचो आसली धिरावून ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवा ताई भोवूस फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागता की वोस्त म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक ओडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो धनी जो ह्या संवसारांत आसतना एका सुत्रान वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय हे भोव मोवाळा आनी मोगाडा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसले तर त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक उलोय वडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें आमीन. आमचे बापा सुरंगी तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां तालयेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेश्वर देडायसा उस्त्र्या मदें तूं सुदय आनी सुदयचो पूज जेजू भाग्यवान बरे देवाची माय आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सवे आसूं दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राज्य व्हड चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सांत हातूनीचे विनवणेन चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. Satan tuni bokta Virgyau chikulicha Tuja